हिंग एंजलो कांदा आणि हिंग हांवें दवरला मोके मिडियो कोळ्ळ्या आणि इल्लेशें चून हा सो हें चून म्हाका जाय आमकां तें रोज हाल सकाळीं मागीर ब्रेकफास्टाकूय बी बरें पडटलो. सो तुमकां आयकूं येता आसतलें सोय कांतिता एंजलो आनी हांवें म्हणलें आयज रोस एश कोन्न करया कित्याक नुस्त्या कोडी हांवें केल ना प्रेग्नन्सीन. हांवें सांगलो न्हू म्हाका ऑरेंज कोडी म्हणटाय ती बिलकूल ना बिकॉज हांवें ऑरेंज कोडी हांवें न्हू वॉमिटींग केलोलें एक पाट केलें दुसरे पावटी केलें सो तो म्हाका गोस्त म्हणटाय तो नाकाच तील मुगे प्रेग्नन्सीन. सो तील मुगे प्रेग्नन्सीन हांवें ऑरेंज कोड म्हणटाय ती घरां केल ना आनी करपाकूय नाका. सो हांवें तेका म्हणलेलें वचोन तिसरी हाड म्हणून. सो तिसऱ्या कोडी एक कोत्ता हांव कुल्ल्यां कोडी एक कोत्ता. सो हिंगसो म्हापसा मातशें बरें सो हिंगसो म्हापसा मातशें बरें पयस आहा. सो हांवें म्हणलें नाका चोणे हाड सायबिणी हाडटाय ते चोणे हाड. सो तेचे म्हणलें रोस करया म्हणलें पण हांव चोणे खावपाना कित्याक तें गॅसी पडटा म्हाका. आनी सकाळीं मागीर वांटून दवरता हांव आतां फुगोंक गायलें. सकाळीं हांव उठ्ठोलें तशेंच उकडटोलें चोणे इल्लेशें आतां आनी हांव चिंत्तालें संडे म्हज्या जिवा बरें दिसलें थोडे चोणे कोत्तोलें आनी पायकूय बीन दिता म्हणून रोस कोन्न. आनी आतां एंजलो चून कांतिता आनी हांव हिंग बसलां. सो एंजलो के कजनागे बायलेक फोन येता म्हाका फोन येता हांवें एक मेसेज केलेलो राव एंजलो बिजी आहा सो हांव फ्री बीन जातली नावतली बीन मागीर तेंका कॉल करतलें कित्याक एक पावटी फोनाचेर उलयल्या मागीर हांव आदेस लागता आमकां. सो वांटून बीन फ्रिजीन दवरतलें फ्रिजीन दवरून हाल सकाळीं उठ्ठोलें आनी चण्या रोस करतलें. ब्रेडूय हाडलें तेणें. सो हाल सकाळीं कोडी आमकां चण्या रोस आहा. सो हांव चणे खावपाना पण मातशी ग्रेवी घेता कोडी आनी हांव आतां बसलां सारकें बरो आमगे मी टायम आहलोलो. आमी दोगांय बाल्कनीक बसलोलीं च्या पितालीं दोगांय तिगांय म्हणपाचें सिंबा हांव आनी एंजलो. सो तें बीन पीन आमी बरी मी टायम खबऱ्यो बीन मारली पायको बीन उलयलीं आनी भितर या तें काम स्टार्ट केलां. आनी एंजलोन तरी काल पळय टी शर्टी बीन एक घायलोलें सो तेकाय बीन तेश कोन्न वास येता भायलो आनी म्हाका तकली इतली इतू इरार जाता तकली जाणा कितें जालें रे भायली पिया वाड. टी व्ही बरी दिसता आमी चोयताय टी व्ही लायक एंजलो सिरीज बीन लायक तो सिरीज बीन चोयता. मागीर हांव येयलें जाल्यार म्हाका पीके बीन एश कोन्न मुवी चोयता तितलो वगत बरें दिसता. टी व्ही चोयता मागीर मुको जायना आमकां वयता तेसो खबर जाता आतां. सो वॉट आर यू डुईंग हनी बनी सांग म्हाका. हांवें फुगोंक घालून दवरलोलें हेचें फुगोंक घालून दवरलें तें थिंगां आसती हाल सकाळ मागीर हें करपाचें आनी ईद रिजे बरें पडटाय. सो ईद हांव हें न्हू एकठांय करता. एक्चुली म्हाका नाका घराको आहा एक्चुली प्लास्टिकी हांवें सगळें भायर मारलें आनी हें जाता मीठ घालना इल्लें मीठ उडयता कित्याक म्हाका जाय जाणांनी म्हणल्यार स्पायना मातशें मीठ अवॉयड कर म्हणून. आनी हें ऑर्डर करून हाडलें दनपरांचें चिकन कितें कोल्हापुरी. सो मागीर तूं लायक जालना आनी एंजलोन आपलें फ्राय केलो हेचें सो आतां आहा तेका हें ऑमलेट. आनी सेकेंड थिंग केला आमी भाजी. सो पालक भाजी आहा. सो आतां लागोता मुगे काम करपा हेचें चून कांतून दिल तेणें म्हाका सोय हेचें. सो ही कांतून तेणें 2 मोटे पियाव सो 1 मोटे पियाव हांव भाजपाक घेता. मुकल्या बसून मातशें सोल्लें गार्लीक हें मागीर जाय कितू जाय तें काडटा तूं म्हणटली हांव आतां कोत्ता हय ना हांव कोन्ना एंजलो सांगता. सो इल्लेंशें तेल घेयलें चड नाच इल्लेंशें तेल बस बाबा आनी ऑफ करया. सो एंजलो तेल घालतलो. सो एंजलो सांगता आतां कितें हितून घालता तो आपल्यागे काम कोत्ता थिंगा भायर मारपाचें डस्टबिनान. सो हें इल्लेंशें उरलां चड मुको अशें करून पोटा लागून काम हें करूंक जायना. सो हें काडलें हांवें हावपावड घासून ना हितू वस्त आहाय घरा हावपावड घासून ना. सो आनी आतां हांव म्हाजे मुकल्यान रुमान बसून मोग खातोलें आनी हें मागीर चून आहा तें फ्रिजी दवरपा जाय. सो आनी कितें तिसरोत हांव काडपा चोयता. ओटीपीट घायलो हें घायलें तें घायलें गरम मसाला
सो सद्या हांव यूज करता हो गरम मसाला घराको आहा हांवें हाडना सो हिंगा गेल न्हू 2 पॅकेटां सो हेच पॅकेट पुरो घराको आहा ऑलरेडी बट होच घालता होच यूज करतलो एव्हरेस्टाचो रेडीमेड मसाला सो गरम मसाला कितू जाय तो घालता पुरो बस म्हजेच सो वयता सगळें काम जालें हें तें काम दवरता घालपाचें जिंजर एक उरला सो मोकोय बीन आयलो हायन जाल मुगे मोको मुगे व्लॉगूय बीन स्टार्ट जालो आनी आतां हांव सगळें रेडी केलां हांजलो बाबाको उलयता आनी आतां हांव न्हांवतलें न्हांवन बीन जेयतलें आनी जेवन बीन ताता करतलें हाल सकाळीं उठोन म्हाका ब्रेकफास्ट रेडी करूंक जाय हांव चिंततलें अंजू अंजू तुगे चोय पोटा हें दिसता कितें म्हणटा तें बोंबली मुगे पयलीं दिसताली चोय 3 म्हयने आसतना लिसन गो I was thinking to go live on Friday. Saturday I'm busy hai. Let's go live on Friday. Yeah. What time? 8 o'clock? 8 to 10च्या पयलीं लोकांक पळोवंक नाका व्हिडिओ आमचो. Okay, so Saturday नाका न्हू नाका सॅटर्डे नाका फ्रायडे सो गायज फाल्यां आमगेलो व्लॉग म्हणटा लायव्ह येतली आमी फाल्यां न्हू हय फाल्यां थर्सडे फाल्यां लायव्ह येतली पूण आमी लायव्ह येवंक सोदता पूण समज मदींच हेजें समज सिट्युएशन आसलें जाल्यार कॅन्सलूय करूंक शकता आमी न्हू कॅन्सील म्हणल्यार ऑफ वयतली येतो म्हणल्यार ओके समज तेजें 8 o'clock येतली 8 o'clock कित्याक मुगे मागीर जॅम बीन बरी जावपा जाय न्हू ना तेजें कांय शुअर केन्ना हें सांगूंक जायना कित्याक जेन्ना तें बरें आसा तेन्ना तें सांगता पूण मागीर टायम येयले म्हणटकीर कित्याक हय तेंय आसा जाम आसता आड पडचें पडटा हय सारकें सो तें पळोवया आमी सगळें बरें आसा जाल्यार येतली आनी चड करून जावतली आमी नाजाल्यार मातशें उतरान तुमकां हाय बाय करून पास पूस करून वयतली लायट ऑन करीन घेवन अच्छा तेल घायल दवरला हें सगळें कांटो ना घायल ना इतलेंच पुरो बाबा आनी नाका चड हें पयलीं घाल मातशें हें कर आनी मागीर हें घाल ओके ओके स्लो धर ओके सो फ्रेंड्स तो बरो तापलो आतां मातसो स्लो करता आनी तेल घालता आनी आतां हें घालता आता तुम्ही पयल्यान कांदो बी ते घालून फोड मारता आनी मागीर शकता स्पायना मागीर फोन मागीर विचारता जालें काय ना पळय तें तेज्या उपरांत म्हाका चून घालूंक जाय हें तुका दाखयता आतां हय जालें जालें आतां चून घालूं आतां वय आतां सोय घाल बरें ओके बाय तुमी आतां पयलें आमकां कितें कितें करचें पडटा पळय तें व्हिडिओ कॉल करून दाखोवचें पडटा स्पायना हजबंड आनी हांव आहा किचनान आनी आमी व्हिडिओ कॉल करून ताका दाखयता अशें दिसता की तें खंय पयस आहा आनी हांव खंय पयस आहा सो हें करचें पडटा कित्याक ताका तेलाचो वास वचूंक जायना आतां आमचो थोडे म्हयने आमकां त्रास काडचे पडटले सो कांय नजो देव आहा सांगता देव सगळें सारकें करतलो सो आतां हें करता कांदो भाजला आतां चून घालता आनी मातसो फोड मारता सो हांवें नखो कितलो भाजूंक जाय पळय तो पुत्तू म्हाका मी व्हिडिओ कॉल करून स्पायना दाखोवन विचारता की जालो की ना पळय तो आनी त्या प्रमाणे मागीर बंद करता
कितें कितें करचें पडटा शिजायला. आनी हाचे पयलीं तो स्टार्टींग बोर जातालो अशें करून सगळें करपाक उजना तो वस्तू बीन. सो आतां कट्टा तेका तेका सांगलें हांवें आमी करपा जाय म्हणून तिसरी मनीस येवपाना आनी कोत्ता मोगान कोत्ता बरें उमेदीन कोत्ता बरें जाता तो एक लायक म्हाका हेल्प कोत्ता म्हणून आनी होरेंच चड हेल्प कोत्ता म्हाका. हूंय पळटा हांव इतलो कडेन हूंय पळटा काय मुगे न्हू बॉडी न्हू इचींग जाता तोंड इच जाता अशें करून कोण चल्लो भाशेन जाता चडूय ना बट कोण चल्लो भाशेन अशें करून जाता. हय पळटा खबर ना मुगे म्हणटा तें रोस करपा दवरलें जालो ऑलमोस्ट. रोसा म्हज्या बरें जातालो पण हण बण कांय मारना पियाव टोमाट डायरेक्ट तेश करून घायलें अशें करून जाता कालोवपा मेळ्ळ्या पुरो शीता बरोबर खावपा मेळ्ळ्या पुरो ग्रेवी म्हाका. आनी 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 कितें जाणा तडका बडका कांय मारना. सो एंजलोकूय सांगला अशें करून जाता हा म्हणून पण जाला आसता बरो वायट जावपा ना बरो वास येता बट पियाव टोमाट बीन अशें हण मारताय न्हू आनी मागीर ग्रेवी घालताय ते भाशेन कांय हें केलें नाय बेश्टो अशें करून केलें. कित्याक तेला म्हणटा तें कंप्लिटली बंद केलें सारकें कंप्लिटली बंद केलां. हिंग बीन हॉट जावना म्हळ्यार मातशें इचींग जाता तोंड फेस बीन बेश्टें अशें करून बेश्टें जाता. ओके सो आतां ब्रेकफास्ट आयज हांवें उठलो ना करपा हें म्हाका सारकी उठोंकूच जायना आहलें हांव न्हिदोन उरलें सो एंजलोन कितें हायलें दिसता. सो तेणें केलां आपल्यागे ब्रेकफास्ट आनी हांव डायरेक्ट आतां लेट उठोलां. सो उठोन हांवें बेगीन म्हणल्यार चण्या रोस करतलें एनर्जी आहा तशी एनर्जी डावन पडटा मागीर हांव डावन जाता मागीर हय जाय इल्लेशें पिया भाजलेलो आनी बरें तडका बीन मारलो न्हू जाल्यार आनी बरो लागतालो न्हू बट आसूं करतली नो अदर ऑप्शन्स पायना यू हॅव टू डील विथ इट फॉर फ्यू मंथ्स एंड फॉर फ्यू डेज. थोडे दीस थोडे म्हयने काडपा जाय अशें करून एक फावटी जालें मागीर केंसो हात्तें केंसो कोत्तें घरान जेवण सारकें. तरी पूण आफ्टर डिलिव्हरी हूंय सी फूड खावपा उपकारना हूंय तें एक ओके एटलिस्ट म्हाका मातशें तरी ऑयली खावपा मेळटा. सिंबा सिबू आय्या हांव तिगरा चोयता हाचे रोस केलो आनी जे वयर लिंबू बीन कांय पिळ्ळें ना असो पासच ना असो पाव आनी हाता रोस हांवें केलो. सो जाला ओके कित्याक तडका बीन ना न्हू सो ओके आसूं एंजलो आसती म्हणटा नो प्रॉब्लम तडका बडका ना जाल्या बरो आसता चोवपा. आयज फर्स्ट टायम घायलें हांवें ड्रेस हाडलीसान हें केलो ते दोना जायना आसलेलो ड्रेस बरो आसा चोवपा ओके हाचो इश्को हा आनी ती मुगे रोप आहा तो मागीर काडपा जाय. सो हांवें म्हणलें आतां गाय चोयतालें आतां तरी म्हजें जिवा मातशें बरें दिसता सो हांवें म्हणलें व्लॉगींग स्टार्ट कोत्ता हांव जिवा बरें दिसता सो आतां व्लॉगींग स्टार्ट कोत्ता म्हणलें आनी इस्तेदूय बीन बरो दिसता. सो हांवें चिंतलें की पायना तूं बेश्टो घारां बेरां गायना हा म्हणून घारां घालपा ना तूं बरो इस्तीद बरो दिसता. सो हांव वन दोतोरागेर वयता ते दोना घालता इस्तीद बरो दिसता नायस आय रियली लायक इट सो बरो जाता. What you doing, Nano? आनी तूं म्हणटलें हिंग सोऱ्या बाटली कितें कोत्ता काय म्हणून हिंग सोऱ्या बाटली न्हू हिंग मातशी म्हाका मारपा जाय एंजलो कुडको मारतलो पांयन ते दीस तुमकां दाखयल्यो से लोटल्यो वोसोन हाडलो ती. सो इनाग्री बाटली बरी आहा 130 कितें दिलो कितें सांगतालो अशें कितें पांय आनी आमगे फ्रेंडानूय बीन म्हाका हाडलोली मुगे फ्रेंडानूय बीन हाडलोली एसी सो तेकाय बीन सांगलें तेगलीय बीन बरी हाडलोली इना. सो हे पाटी पांय गेलो न्हू सो तेका लागून पांय कांय हाडपा लायलें नाल्यार हांव एसी चड सांगता इनाग्र हाड म्हणून. सो ते म्हाका मेळो ते दोना ते घेवन येता म्हाका इनाग्र बीन. सो हें ऑफ करया दुसरी लायट ऑन करया. बागे न्हू फायल हाडल्या आनी इट्स
ही फायल सिंबा गेली सो सगळे न्हू हेजे बरयलो हा न्हू एप्रिला हांवें ते गेले सो तेगे न्हू एप्रिला सो हाल्या पोर हाल केशे भाशेन नावयता एंजुलो तेका पोरा म्हणल्यार दोतोरा घेवन तेगे नाक्षी बीन कातरपा डॉक्टर नाक्षी कातरता आमकां ते कटर ना नाक्षी चड वाडले तेगेल्यो आनी ते त्रास जाता आसतले चलपा बीन सांगपाक कळना न्हू तांकां सो आपले पोर व्हर म्हणलें डॉक्टर अपचिता कडेन एंजलोन म्हाका हें बॉयल केलां आनी बॉयल करून परतून उदक घाल म्हाका एक्चुली विचारलो तेणें उदक घालूं काय म्हणून म्हाका तें कळना म्हाका दिसलें कॅरटा म्हणटा म्हणून उदक घालूं सो आतां परतून हांव मातशें बॉयल करपा जाता कित्याक थोडें उदक घायलो न्हू तेणें बॉयल करून तेणें थोडें उदक घायलें सो तें हें जाता म्हूण सो आनी उदक घायलें इल्लेशें मीठूय घालता गेला आसता मीठ बस आनी हिंग तेणें हें दवरलां काण दवर म्हणलें कित्याक आतां म्हाका खावपा जाय पिजी आहलो न्हू सो तेका लागून मातशें तोंड आहा म्हणून तेका म्हणलें मातशें उदकां घालून दवर म्हणलो तेका म्हाका खावपा जाय सगलें आहा रेडी ओली हें भायर मारपा जाय कित्याक तें उदक हायलो हांवें ती म्हाका एक दाखोवपा जाय आसलेली एक पाटी हांव एंजलो आनी बाब बॉम्बे गेलोलें तेन्ना बाबान न्हू डी मार्टान गेलोली बरी ट्री दिसता मॉन्स्टेरा प्लांट हेजी मॉन्स्टेरा लीफ सो तें जाता जाय न्ही आनी हें म्हाका पिकल चोयन एसो रूच येता जाणा बट कितें बरें आजून कोरमोलो ना तें सो हा टायम सो हेच म्हाका सर आनी रूच येता खावपा दिसता तुमकांय बीन खावपा दिसता आसतलें न्हू हेचें बोरलो हें सो ह्या मुकलें ह्या दुयांनी जी बीन लायट ऑफ करुया लायट ऑफ केल्या सगळी लायट ऑफ करपा जाय बेश्टो कित्याक लायट ऑन घरा कडेन बीन लायट ऑफ करपा जाय सो तुमकां बीन सद्दां लायट ऑफ करे एक्स्ट्रा 1,000 कित्याक बेश्टो ताका लागून जालें हॅलो फ्रेंड्स वेरी गुड मॉर्निंग तुमकां सगल्यांक सो आतां हांव फ्रेश जालां आनी स्पायनाय बरें फ्रेश जालां आनी आतां आमी ब्रेकफास्ट करता आनी आयज ब्रेकफास्टाक आहा आमगेर एग फ्राय सो स्पायनान कट करून दवरला सगळें कांदो बा ओली म्हाका फ्राय करूंक जाय सो फ्राय करूंक जाय म्हणून स्पायनाक धाडला भायर बॅल्कनीन वचून बस म्हणून आनी हांव आतां फ्राय करता सो लेट्स फ्राय ऑमलेट
हे हांवें स्पायनाक भाजले आमलेट आनी आतां म्हाका सो ही आतां व्हरून स्पायनाक दिता हांव च्या आहा आनी हांगा व्यू आहा थंड शीतळ वारें हिंगानू चालू उदक उदक दिसती पडटा वाज जाल्यार ढवळून पडलो उदक उदक 2 पाटी हांवें पुसला तुजी पण पळय केसो वारें येता ताका लागून उदक हें पडलो वता शिंपाची स्टीक खायल्या ताणें शिंपू ये स्टीक न्हू चल ब्रेकफास्ट करुया आनी आयज कितें हात कितें हां म्हाका जेवण रांदपा जाय तुगे कितें हां काम सायन्साचें ओके देन मागीर तेश कोल्या बेगीन रांदून टॅबलेट हाड आयज टॅबलेट ना म्हाका फर्स्ट क्रायन या आनी वचोन येया आनी येता आसतना मागीर ते एज फायंड आवट करुया सो हांव आतां ब्रेकफास्ट कोत्ताय तें कितें सांगू एसो भूक लागत जाणा 8 बीन एसो भूक लागना उठपाक तूं बेजार येता एश कोन्न केन्ना ब्रेकफास्ट करी ना रे ऑमलेट आनी न्हू रे हेज्यो एसो सारकी भूक लागता एसोली आनी एंजलोगे हाडलें इंडिया मॅपूय दिसती पडटा तुगे काय बाबा गे रे ते बाबा गेले काड ते आतां न्हू रे वा आनी तेन्नाच वयता काडपाक म्हाका झाड आरे घराको ते वयर झाडां आहा चोय ते म्हाका सिटीतूच ना सांगपा मागीर फोटो चोयले ते फ्लावरांचे ते बरें आहा हिंगासर हिंग दवरपा जाय ते मागीर उदक चड लागना न्हू तेका आतां ब्रेकफास्ट करता ब्रेकफास्ट बीन करून मागीर रांदपा वयता आयज हांव करपाक सोदता मागीर चाव ब्रेकफास्ट म्हूण काय बरें दिसता हांवें केन्ना करनासलो ब्रेकफास्ट हेंच डायरेक्ट जेवण जेयतालें लेट आतां बरें दिसता सारकें मे बी हो रुटीन मुखारूय बीन एक टायम फॉलो जावं हा लायक ब्रेकफास्ट करनासतना पण करपा जाय म्हाका ब्रेकफास्ट आतां एसो भूक लागत जाणा आनी सेकेंड थींग म्हणटा तें म्हाका आयज करपा जाय चिकन आलू मटर रायस आनी कितें आहा भाजी करपा जाय आयज पालक भाजी करपा जाय आनी आनी मातशें डॅल्फिनोजान आसून चोया सिंबागे जॉयन काबार जालें जावपाक पावला नुस्तें बरें आहा जाल्यार चोया थिंगासर तेच बरें मेळ्ळां आमकां नुस्तें ताज्जें सारकें बांगडे सो ब्रेकफास्ट करता आनी ब्रेकफास्ट बीन करून उदो मार गाडी येवन बा मागीर पुतून लोयतली आरे वा सारको हाडा भायर घेवन वयता जाल्यार गाडी क्लीन दवरता आनी तूं कितें काय घाण जातली पुतून सगळी ती आख्खी आसूं न्ही हें करता हायवेचेर वॉश करती मातशी भायर सर मागीर परतून कितें हें करता म्हणजे वॉश कर दिशी ती पळोवपाक पळय डर्टी दिसता सारकी खंय घेवन वयता जाल्यार चोवपाक भितरसून बीन वॉश करूंक जाय ती बरी जालें मगे ब्रेकफास्ट करपाक बेडींग बीन कांय केलें ना आनी चयला हें बेड न्हू बऱ्या पडटा चय बेडशीट बऱ्या पडटा जाल्यार चड हें जायना कॉटन म्हणटा ती बरी सो म्हणटली चड सारकी स्पायनाक कॉटन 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 बेडशिटांकूच चड मोग तो म्हाका कॉटन बेडशिटांचो हिंग सिंपा आमगेल्या सिंपा न्हावयतलो आनी मातशें ओपन करुया आनी म्हाका न्हू हें मातशें क्लीन करपा जाय ओके हिंग किचन येताय सो एक झाड हाडलोलें आनी एक झाड जाय म्हाका हिंग 2 दुत्तो झाडां आनी प्लेट म्हणटाय ते आहाय घरा कडेन बेश्टे प्लेट बीट हाडपाना आनी घराको एक झाड आहा तें हाडटलें आनी एक बरी फ्लावर जाता हाती हें जाली ओके कळ्ळां आसता तुमकां धवे फ्लावर जाता हांकां ओके त्यो आनी एक झाड हाडपा जाय सो हांव जस्ट आतां मातशें रेस्ट करता आतां मातशें हांव रेस्ट करता आनी मागीर सांगला कार्गो मातशें इन्क्वायरी कोराय म्हणून खंय पावलो तो रेस्ट करता मातशें दूद करपा जाय म्हाका रांदपा जाय इल्लो शीत करपा लायलें सो हांव काय टायर्ड जाता ओके चड बाग करना रेस्ट करता अर्दी वर तरी जाय म्हाका हाड पडपाक बेश्टें जेम लागपा ना पण बेश्टें तरी जाय म्हाका न्हिदपा बेडीचेर बरें सिंबागे न्हू चिकन दवरलो भायर भितर लॉक करता हांव चिकना वास येता हांव आतां आनी एक्चुली हांव चिंत्ता आमगे घरां सगलीं आहा
बेड आहा, AC आहा, फॅन आहा, TV आहा, A to Z. कोण गरीब असते ती बाबडी तांकां एक बेड पासून सारकें आसना. हांवें तेंच म्हणटालो एक पाटी न्हू एकली एक बायलेच येयले GMC वडा आहलोली आनी तिगे ड्यू न्हू 2 म्हयन्यान काय 1 म्हयन्या आहलो टायम आनी ती न्हू वॉक कोत्ताली नॉर्मल डिलिव्हरी जावपा जाय म्हणून आनी GMC बी नॉर्मल डिलिव्हरी न्हू. सो अशें कितें हांव न्हू हांवें कोणा विचारलें कोण सांगलें. सो ती खूंय बरी पयसची म्हणल्यार एंड ऑफ गोवा बॉर्डरीचें नांव घेवपा न्ही गांवान रावता आनी तेगे घोव पॉसिबल जायना ते परतून डॉक्टराक हाडपा पावोवपा. सो बटी थिंगा रावताली एकली. इमॅजिन हांवें तेज म्हणटा ती प्रेग्नंट आहा आनी हे टायमा भोव कोण घोव जाय पांय मसाज करपा. म्हाका तरी आजून मुगे पांय बी सुजलो ना म्हणून एक फावटी क्रॅम्प्स एशे को जाताले बट हितू न्हू मायल्ड लायक बेर करपा जाता ते भाशेन. बट जाय एंजुलो बाक चॅम घालपा हांव एंजुलो म्हणटा ही म्हाका बरी न्हू संवय मुखार संवय आतां प्रेग्नन्सी न्हू ओके तूं म्हाका मुगे पांय पोश येता ओके मुखार बीन हें कोन्नाका. आनी तेगली बी तेश कोन्न हॅबीट जाल्या तो थिंग बसता आनी आपशी तेगे पांय आतां मुगे पांयां लागता तो मसाज करपा लागता. सो हांव ते भायले चिंत्तालें लायक एकली आहलोली सगळे रूप बीन धुयताली आपल्याक उठोन टॅबलेट बीन घेताली जेयताली हॉस्पिटलांत उरलें आनी लायक कितें न्हू लायफ अर्द्या जाणां गेलें. आम सारकें सुस्त लायफ मेळना. गाडी स्टार्ट मार प्रायवेट हॉस्पिटल देवा सायमा आयरका दिवपा जाय थँक्यू म्हणपा जाय. अर्द्या आमगे बेडूय आसना सकयल न्हिदोंक पडटा जमनीचे मांद्री गायन. ओके सो हांव चोडे बीन उलयना आतां मातशें रेस्ट कोत्ता. चोय एंजलोगे प्लेट मुगे प्लेट आनी हिंगा जाय केलो भाजी आनी हेचोय आलू मटर जाता. सो हे जालें मातशें गरम करपा दवरलें गरम आहलो तें पण मातशें आनी टेस्टा लागून मीठ घायलोलें. आयचें खाना आलू मटर पण आलू हांव खावपाना आलू एंजलो हें आमगे आयचें जेवण बरें जेवण आमगेलें भाजी आनी काफ्रियल चिकन फ्राय पालक भाजी मटर आलू मटर की सब्जी आनी हेचें कालिया अनोको किस चल दिया आलू मटर की सब्जी. ओके जेवण जेया खाना खाय लो. म्हाका ती बश लायक ना बिकॉज बहुत दिसोता चोवपा पण हेवी ती मुको जायना आनी हांव हीच बशी घाल बरें हां मीठ बीन सारकें पडलां लागता आनी टेस्ट बीन कांय करूंक ना बेश्टें इल्लेशें हें केलोलें. ओके सो जेया आनी हो आमगे वेदर. सो हे सगळें ओपन केलां आनी जेयतात आनी जेवन बीन मागीर आपल्यागे काम करपा वयतलो काम करून मागीर येतलो त्या दमल्यार हांव रेस्ट बीन करून हांव रेडी जातलें. आनी हेका आमायज नांव वयलां थिंग पिया पडलो पियाशी न्हू शिबू काम या क्लीन जाय बाबा काम याशी बहुत क्लीन जालायस क्लीन सारको अजय क्लीन शिबू लोक या सिट डावन सिट. केसो कोत्ता तो न्हावपा आवय सांगपा जायना केसो कोत्ता तो न्हू रे न्हावपा सारको.
तो जालें मुगे जेवण बीन आनी तें झाडान थिंग दवरलां पानां कितें झाड हिंग हाडटा मुगे तेसले खबरो तुमकां खबर आहा हाडलीसान पायनूय बीन म्हणलें त्या घरा खंय वेन्ना ही काहलो कोण तरी हूंय थंय बीन आयज पेंट मारल्या आनी 2-4 दिसांनी परतून आनी घरा पेंट मारता मुगे तेसले खबरो जाले सो आतां जेयलें टॅबलेट घेयलें एक टॅबलेट उरलें आनी घेवपाची मागीर आतां रेस्ट कोत्तलें मुगे मातशें एडिटींग आहा तें मातशें करून काडटा न्हिदोनूच चॅक कोत्ता मुगे व्हिडिओ आनी मागीर भायर सरून वचों जाय कितें हाडपा जाय वस्तू सो त्यो हाडपा जाय गायज म्हाका प्लीज तुमी सांगाय न्हू हें म्हाका इच्छींग कित्या जाता तें सो तूं म्हणटली यार पायना तुवें ऑमलेट हाडल्या तूं तेला खाता तूं आमको जाता काय म्हणटली आयज मुगे व्लॉग येताय ते बरे पयलींचे सो तुमकां मदें तेला बीन दिसता ते पयलींचे आतां हांवें कंप्लिटली म्हणटाय ते बंद केला तेला खावपाचें म्हणल्यार हितू सारकी इचींग जायना एश कोन्न हिंगा मागीर हिंगा एश कोन्न मातशें चड न्हू पण इचींग जाता सो तुमकां दिसता हांवें डॉक्टरा वचोन मेळों जाय की कितें करूं डॉक्टरा वचोन मेळ्ळ्या बरें कित्याक थोड्या दिसांनी मुगे अपॉयंटमेंट आहा डॉक्टरा कडेन आनी नेक्स्ट विकान सो कितें करूं हांव एश कोन्न म्हाका जाता काय तुमकांय बीन जाता प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगाय बेश्टी भिरांत दिसता सो म्हाका हें तुमकां सांगपा जाल्यार सारकी इचींग जाता आनी हितू सारकें आवय म्हणल्यार लायक बेर करपा जाता तें इचींग जाता तें इतलें सारकें हाचकूल लागोत ते भाशेन ना जाता बट मातशें जाता नको कित्या हे प्रेग्नन्सीन एक तुका म्हणटाय ते कितले तुका सारके प्रॉब्लम आसताय प्रॉब्लम लायक हें जाता तुगे बॉडीक चेंज आसता बॉडी भितर सेकेंड थिंग म्हणटाय तें तुका तेला खावपा मेळना ब्रिंजल खावपा मेळना नुस्तें उमकें खावपा मेळना कितले सायबा एनीवे थोडे दीस थोडे म्हयने सोंसपा जाय सगळीं म्हाका म्हणटाय स्पायना तुवें सोंसलें म्हणल्यार इतू हें तूं कॅरी कोन्न येयलां सो थोडे दीस उरले थोडे म्हयने उरले तें जातालें येस ऑफकोर्स जातालें हांव कित्याकू भिना तुमकां खरें सांगता हांव कित्याकू भिना पण ही आतां मोसरोट आसोच मोसरिटी हें उदक वोकोत लायत न्हू लूत हे मातशें हांव भिता एकूच हांव मातशें भिता कोणानी म्हाका कितें कितें सांगलां सो तें चिंतून म्हाका सारकी भिरांत दिसोत सारकें एर म्हणटा तें भिना ऑपरेशन लेबर पेन नॉर्मल आतां म्हाका दिसता सोरा भिता तें पासून हांव भिना हांव तुमकां खरें आतां फाटल्या दिसांनी हांव मातशें भितालें अरे पगली येताय दीस पण आतां ना बिलकूल बीन ना बिंदास आहा पूण ओली म्हाका भिरांत दिसोत म्हणटाय ती लुतेची लूत सो या हाल्या म्हजी जिवा बरें दिसल्यार हांव येतोलें लायव्ह हांव आनी एंजलो दोगांय येतोलीं लायव्ह ओके सो हें म्हाका तुमकां सांगपा जाय आसलोलें प्रेयरान दवराय आमकां जे भाशेन सगलीं म्हणटाय प्रेयरान दवरताय येस हांव जाणा तुमी प्रेयरान दवरताय तुमगे मागणी आहा सगलीं बरे भाशेन जातलें हांव जाणा म्हाका मुगे वेलंगी सायब मागे ब्लेसींग आहा मुकोडे आनी ती मुझे सांगात आहा हांव ती म्हणटा हें देण तुवें म्हाका दिलां खरें सायबी माय पूण हें मुगे कसलें भुरगें आहा तें तुगेलें सो हेंच म्हणून हांव सदां हें कोत्ता ओके सो गायज मातशें म्हाका सांगाय ओके कोणान गायलो कमेंट की स्पायना तूं एक्टीव आहा बिलकूल बीन ना गायज बिलकूल बीन ना एक्टीव आहा कोत्ता फाट करून काम कोत्ता आनी मागीर सारकें उदक पिल्ल्या पासून आतां म्हाका सारकें म्हज्या पोटांतलें कितें जाता अशें बिकॉज बेबी वे केल्या न्हू सामके ऑर्गन्स बीन सो ते भाशेन जाता
टी व्ही चोपा दिसता पण हुई अगेन आपत्तून म्हटलें प्रॉब्लम एश घेयना आमी दोगांय त्या तोंडान आमी रावले वेलकम करपा अगेन जायती जाण म्हाका म्हणटा वी आर सो एक्सायटेड टू सी अ बेबी म्हण ऑफकोर्स आनी हांव आनी तूं एक्सायटेड आसाय बेबी चोवपा ओके गायज हे म्हाका तूं मातशें सांगाय प्लीज इचींग कित्या जाता तें मातशेंच मातशें कचकच जालो भशेन कोण चडलो भाशेन जाता ओके चलो बाय टेक केअर गुड नाईट हाल्या व्हिडिओ मेळया बाय बाय